Hi. Hi my little family, केशा आहे सगळी? सो हाय बरी आणि आज नो हांवें मेकअप आर्टिस्ट आपयलो आहा सावियो द ग्रेट आणि आज तो मेकअप कोथंय म्हगेलो सो हांवें तेका सांगिलां म्हाका आज पार्टी वेअर मेकअप जायो चोया पार्टी वेअर जाता कित जाता हय पार्टी वेअर सांगल्यालो बरो जाला काय ना तो सो हांवें तेका चड कन्फ्यूज एश करपा चड आयटम दवरनाय तुम जाणाय आसतले हे म्हगे आख्खें बोता बॅग पण तेका लागून मातशें सिंपल दवरलां पण हांव तेका कांय सांगपा ना स्टेप बाय स्टेप तेणें सेकेंड मायंड यूज करपाची आनी तेणें करपाचें केसो व्हिडिओ म्हणजे स्टेप्स तेणें आपल्यानूच चोवपाचे आनी सगळें तें हांवें गायलो आहाय न्हू मेकअप ट्युटोरियल हांवें गायलो आहाय आतां तेणें चोयलाय तें कोट्टोलें आज मातशें थोडें जाणा चोया हांव म्हणटें का तितून नेसोतांक कोता तूं चोयत न्हू सो थोडें खबर आसता न्हू म्हण आतां चोया म्हाका भूत बीन करची ना बरें करता तुका आनी तुम सगळीं हें केन्ना ट्राय कोन्नाकाय आं हें खबर ना बरें जातलें काय कितें जाता तें खबर ना आनी बरें जालें ना जाल्यार आयज शीताक मीठ चड पडलें जाल्यार पडलें चल तर मागीर करुया सो एचे वेगे फेस एश को जाता विथआउट मेकअप आतां खबर ना विथ मेकअप कितको दिसत तो सो स्टार्ट कर करुया बॅग खूब व्हडलें आहा तें म्हणटा आयटम चड घायलो ना पूण म्हाका चोयल्या खूब दिसता भितर कितले आयटम आहा अशे पयलीं आमी तो प्रायमर म्हणटाय तो लावपाचो आतां घरा बीन आमी मारता तेन्ना कितको पेंट मारचे न्ही पयलीं प्रायमर लायताय तो लावपाचो प्रायमर चोयत मुगो म्हाका खबर ना न्हू हें फावंडेशन मागीर कितें तर तें कळपाक मेकअप केसो जावपा पण तुका ना कितें गो प्रायमर तें अशें करून हातीचेर घालपाचें ती कितें जॅल अशें मुगो केंसां लावपा आमगे जॅल आसा तेच भाशेन कलर सारको चड घेल ती प्रोडक्ट चड गेलो आमी कितले लायताय केंसां तें कितको लावपाचें केंसां लायपा तें ना म्हळ्यार जॅल अशें म्हणटा तुका राव पयलीं हांव अशें करून टिपकी लायता सगलें जालें ना एशें धरपाक आतां हें करपा न्हू रब करपा न्हू तें बरें रब करता न्हिदची बीन आं मसाज जाता न्हू बरी गोर जालें अशें मुगो मातशें हांवें लायलें ना गोर जाल खंय आनी हें कितें करूं तुज तोंडा लाय हाती थोडे चड जालें तें आतां फावंडेशन लायताय न्हू ब्लू हेवन हेंय हातीर घेवपाचें हालोवपा जाय मातशें तेची ओपन करूं जाय अशें करून केलें केंसां मेकअप खूंय घाण पडना मुगो तें बंद केलें सगलें मेकअप हातीचे गेले लावपा हें केलें अशें करून तें सगलें स्प्रेड करपाचें सगल्या नाल्यार कितें जाता एकू सायडी घर अशें दिसतलें आनी दुसरे सायडी मागीर दिसपाना फायनली हें लावपाचें तेका म्हूण तूं भितर स्पॉन्ज जी आहा धाकली अशें करून मातशें बुडयन लावपाचें बुडयन म्हळ्यार मातशें अशें करून लाय मागीर लावपाचें अशें करून चोयलां हें चोयता हांव तेगे जायत पाड लायत तें कितें कितें हातीचें घेत तें आनी तें केन्ना चोयलें ना हाती गेल लायत तें म्हाका सगलें हातीर गेल लावपा म्हणटा ब्रश बीन अशें करून लायत तें चोयता तेका हांव कोणा उगडास खंयचे मेकअप खूंय लायताय आनी कितें म्हणून चोया कितें
एकटें करुया जालें जाल्यार जालें बरें जाता तें बरें न्हू मातशें गोड्याकूय लाया न्हू ना थिंग काळे दिसत न्हू बरो प्रोफेशनल दिसता मेकअप आर्टिस्ट ब्रायडल ऑर्डर बीन घेता आसता मागीर सांगत तुका ओके जालें आतां दोळ्या मातशी हें कोत्ताय न्हू मातशें ग्लिटर विटर लायताय न्हू कितें म्हणटाय तें खबर म्हाका कितें म्हणटाय तेका आय शेडो आय शॅडो बी आतां ग्लिटर घेवपा हितूंतलें हितूंतलें चूज कोत्ता आनी एक आहा न्हू आनी हेंय आहा म्हळ्यार हितून बरें ना अशें हितून लायता तें धाकटो ब्रश आहा बरो भुरग्यांक पेंटींग बीन करपाचो हय एज ब्रश आय पॉपाचो दोनी खंयच्या सायडी युजार करूंक मेळटाय दिसता न्हू म्हाका पाची वेळ जाय पार्टी वेअर गायज तुमकां बोत दिसता काय ना तें सांगाय आं आनी हांवें बरें केलां काय कितें केलें तेंय सांगाय कितें दिलां चोय बूक आसता चोवपा बरें बूक दिसता खंय मातशें बरें आनी आय शेडो ना काय खंय हिंग बरो कलर बिलर आहा मातशें पार्टी कलर आसा न्हू तो दिला स्कीन कलर आसता आनी हें ना ब्रश हो चुजार करपाचो जायत हाय ते जाय कितू हाय ते प्लेट एश मुगो सामकी न्हू बरें डिशीज ते डिशीज अशें ओपन केलें म्हणटरी आतां तुगे ड्रेसाची मॅचिंग जाता तो लायता हो चोय हो लायता बरो मातशें मॅच जाता न्हू डिस्को बॉल दिसना मरे मागीर मातशें दिसल्यार कांय ना डिस्को बॉल हें लावपा पडटा न्हू प्रेस्ड ग्लिटर प्रेस करपाचें दाखोय एक दोळ्या लाया एक दोळ्या दुसरी लाया पार्टी वेअर काय लायता गे दाखोय ब्लू आनी ग्रीन करूया म्हूण काय वालो कितो अशें ब्लू आनी ग्रीन केल्यार बरें दिसतालें सकयल चेरी बॉल घेवन चाबडायता आपणा हेड म्हूण हेडय म्हणटा आतां लावपा म्हण तें मस्कारा न्हू मस्कारा जाय चोयल तें कांय जायत पाटी मस्कारा बी लायता मस्कारा म्हळ्यार मस्क आसा न्हू मस्क मारपा जालें हितू आहा न्हू मस्कारा हितून कट मरे चेड्याक मातशें बरयलो आहा तेजेर तेका लागून कळ्ळें म्हाका दोळ्यांगाची अशें करून लायताय न्हू तें आवय गेले दोळ्या सॉरी तुवें बंद केला जाप कर कचरो गे खिलाडी टास्क एश न्हू म्हाका बीन हांव सदां मेकअप कोत्ताय जालें आनी ती एश कोन्न हें लायन एशी ओडटाय ती तुमी कितें एश कोन्न चोयलें तुका जायत पाटी ती लायन ओडून हिंग देखून पावता काळी आयलायनर तो खंय आहा आतां तो लांब्यास बोडी अशी कितें आसता न्हू तें लिपस्टिका भाशेन ही लिपस्टीक
सारकेले भिवपाचे लावपा ड्रॉइंग करपा वयता ते भशेन ते लावपा ते विसरलो काय ना म्हाका दिसता हांव ड्रॉइंग करता जालें जालें मॅचिंग लिपस्टिक हा तुकडे ब्लू ड्रेसाचे ब्लू लिपस्टिक लायताय लायला म्हाकूय आवडा पार्टी वेअर जाय म्हण मॅचिंग लिपस्टिक काय चली ब्लू लिपस्टिक कोणाकडे आहा जाल्यार कमेंट कराय तेका चड भायर काड दिसता न्हू कर आता लागता मातशी आमगे म्हणटू फर्स्ट टाइम न्हू जालें हय मग जालें आतां तें मातशें तें हिंग बीन ते चिक्स बीन ते हें कोत्ताय जंय तें कितको करपाचें मातशें डार्क एश कोत्ताय न्हू तें मातशें बरें दिसत तें डार्क बीन केल्यार सो हो कलर घेताय तो न्हू हो कलर घेताय न्हू म्हाका सांगाय आं हो कलर घेवपाचो काय दुसरो तो मागीर रॉंग घेतलो जाल्यार कित म्हणटा हेका ब्लश हा ब्लश म्हाका ब्रश म्हणटा दिसले When I see you, I blush. तशें मातशें चडू केलां होरें कळोंक जाय न्हू म्हाका चड ब्लश जाता म्हणून ओके काजळ स्वतःच्या माग बिरान दिसता मातशी लायन सोपाल गेल्या कळना तितले नारकासूर कोण सोडची जालें बुक्कल गो हा हेची धापणे चाडयले हा हेचे हितून भितर उडयले दिसता चाडय दिसताले ओके चल जालें आतां मिरर घे आनी चोय कशें जालें तें सांग म्हाका ब्लश सारको आहा हेचो लिपस्टिक मातशें आनी इम्प्रूव जावपा जायी आवय आय शेडो चोयल्या कोणा मर्डर करूं वयत काय सोदा सी गायज पांचवे मेकअप केल हिमगे गोवान कोणाक ब्रायडल जाय जाल्यार प्लीज कॉन्टॅक्ट हिम ओके तुम रेट कोराय कित केल तेणें सांगाय मागीर म्हाका एशें दिसता चड खतरनाक केल ना म्हळ्यार जितू केलां केलें एशें बेस बरो केल तेणें फावंडेशन प्रायमर तें मातशें नोजाको आनी मातशें ब्लेंडींग जाय आसलोलें आनी एक केलना तेणें आयब्रो फील केलनाय तेणें आयब्रो फील आनी करपा तेंके ते काळे हेलाय ते काजळ आनी लायनर हिंगानी चोय पावल तो हिंगा तो तेसा पावयता न्हू एश को लाड एश म्हाका सो केश दिसता गायज हांव बस जाता सांगाय आमकां हांवें बरें केलां बिस्टीक ना म्हणून मातशें हिंग चड हें जालें तेगेलें सो गायज होप तुमकां हे मेकअप आर्टिस्ट लायक जालो म्हूण फर्स्ट चॅलेंज ही मेकअप चॅलेंज तुमकां लायक जाला आसतलें आनी प्लीज डू लायक आवर चॅनल विच इज मिस्टर मिसीस डिकोस्टा आनी प्लीज सबस्क्रायब कराय आनी कमेंट कराय
आनी तुमकां आतां चॅरी दाखयता. हो चोय चॅरी, हो चोय चॅरी. साम बिजी आहा तो खेळपा, हेडोय मुटा, हेडोवपा पडलो हा सामको हेडपा आयज. बॉल चाबडायता हो चोय. बॉल म्हणल्यार तेगे फेवरेट. कितले बॉल हाड दितून ताका, तो हॅप्पी. बॉल आयज न्यू बॉल हाड जाल्यार मागीर तो त्या बॉला सोडिना 5-6 दीस घेवन भोंवता. सो गाईज हो व्हिडिओ आमी हिंगा एंड कोत्ताय. बाय. बाय. लव यू लव यू ऑल. ऑल.